हांगाच्या आयज सकाळी 10 वरांच्यान लायट ना, सकाळी 10-11 वरांचेर लायटीची गाडी येयली, तेंच्यांनी फॉल्ट आयडेंटिफाय करून गेले, पूण तेंच्यांनी आमकां सांगले की आमच्या कडेन स्टाफ ना, सो आमी फॉल्ट काडूं शकना. लायन हेल्पर आशिल्ले तेंच्या कडेन, लायनमन नाशिल्ले जे फॉल्ट काडपा जाय. मागीर आयज आतां रातची 10:15 वरां जाल्या, आजुनूय आमकां थंय लायट सप्लाय पावूंक ना. आमी आतां डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसान येयल्यार वर जाले, तेंच्या कडेन नायटीचो स्टाफ सुद्दां 3च लोक आसा, ते आनी खंय खंय फॉल्ट काडपाक गेल्या. अशें डेली आमच्या गांवांत लायट नासता आनी तेंच्या कडेन स्टाफूय ना आनी कांयच ते एक्शन घेयना. ऑफिसान फोन केल्यार फोन कोण घेयना, अशी परिस्थिती जाल्या. सो तेंच्यांनी हांगा एक्स्ट्रा स्टाफ दिवपाचो कितें करपाचो तें आमकां खबर ना, पूण आमकां कंटिन्युअस लायट ही जाय. आनी आतां आमची लायट पेटोवंक जायी, आमची लायट आतां पेटोवंक जायी. इतले आमी आतां इतले जण जमोन येयले ते बेश्टे येवंक ना. आतां आमची लायट कितें आहा तें तेंची सॉर्ट आउट करून लायट आमकां बऱ्या भशेन पेटोवन दिवची, इतलें आमचें मागणें, आनी कितें ना. नाल्यार कितें करतले? नाल्यार आमी हांगा येयले तशें रावतले हांगा पळय येतले. आनी आमचे कितलेशेच लोक जमोन रावल्ले आसा गांवांत, ते येतले हांगा. ना जाल्यार आमची लायट येना तो मेरेन हांगाच्यान आमी हालचे ना, आमी हांगाच रावतले. तुम्ही फोन करून होतो ना का आमकां, तुम्ही फोन कॉल अटेंड करा आमचो. आमच्या लोकांनी फोन केलो, फोन घेया आनी कितें तें सांगा न्हू. तुमचो येई फोन घेयना, जेई फोन घेयना, सब स्टेशनाक फोन लागना, फोन स्विच ऑफ करून दवरता तुमी. आनी कितलेशेच लोक आसा, तुमी लायनमन तरी हांगा अरेंज करून दवरपा जाय. तुमकां खबर आसा की एरिया व्हडली आसा, तर तुमी रिक्वेस्ट करपा जाय आनी स्टाफ घेवपा जाय अशें आमकां तरी दिसता. आरे भुरग्यांच्या एग्जामी चालू आहा हांगा, भुरग्यांनी कितें करपाचें? इतलो व्हडल्या एरियाक तुमी जर नायट शिफ्टीक फक्त 3च स्टाफ दवरता तर कशें जातलें? मोदी डिजिटल इंडिया म्हणटा, हांगा आमच्या गांवांत रिमोट एरिया नेटवर्क ना, ताका खबरच ना. नेटवर्क ना तो ना, नेटवर्क लायट गेली की आमचो नेटवर्क वयता, ती लायटूय बी ना. एक सगळ्यांच्या वतीन जे सांगपाचें अशें एक उद्दिश्ट की हेतून विश्वजीत बाबान आमच्या लक्ष घालपाचें आनी खेडवळीन जेणे करून हे आतां 11 KVची मेन सप्लाय आसा, तो सप्लाय आनी जो केबल घातलेलो आहा तो वारंवार बिगड चालू आहा. म्हणजे पयलींचे लायनी आसा ते आमकां तेच लायनी जाय आशिल्ले म्हणून आमी सुदीन ढवळीकर वीज खात्याचे मंत्री आहा तेंच्या पर्यंत पावयल्ली ही गोश्ट, पण आजून पर्यंत तेचेर कांयच जावंक ना. पण जेणे करून विश्वजीत बाबान हेचेर लक्ष घालपाचो. आमी सगळे बाबा कडेन वयता, बाबा जॉब दी म्हणटा, पण बाबा कडेन आयज पर्यंत कोणच अशें सांगना की बाबा आमच्या खेडवळीन हे लायट सारकी ना, अशें तरी म्हाका एक दिसता. आनी जेणे करून विश्वजीत बाबान आनी हे कर्मचारी घेवपाचे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान, स्टाफ वाडोवपाचो आनी जेणे करून आमकां हो स्टाफाचो जो कितें हे आसा प्रॉब्लम आहा तो तरी सॉल्व करपाचो अशें म्हाका एक दिसता. आनी आतां सांगपाचें म्हटल्यार तुमचो स्टाफ आतां ते धाडटा म्हणटा, तेंचो डिपार्टमेंटाचो स्टाफ धाडटा म्हणटा, तर आतां आमची लायट पेटोवंक ना जाल्यार फूल नगरगांव पंचायत शटडावन जावंक जाय. आमकां सकाळच्या काळखान दवरल्या तेंच्यांनी. आमचे मागणें इतलें आहा की आतां फूल नगरगांव पंचायत शटडावन करपाची.